सातत्यान पळयता आत्म्याचे नामीन म्हज्या भाव भयणांदर जेजू उजवाड आनी मोग देवाचें उतर कोणूय तें बरे भाशेन आयकलें जाल्यारूच ताजी सजमणी मेळोवंक शकता, नाजाल्यार ताजी सजमणी मेळोवंक शकना. कितलीं वर्सां आमी फटवले. जेजू संवसारान येवन मनशाच्या सैमान मनशाक देवाची बरी ओळख दिली. जेजून येवन मनशाच्या सैमान मनशाक दाखयलें देवान तुमकां रचल्या आपल्या उतरांनी, जाल्यार त्याच उतरांनी जेजून कुड्ड्यांक बरें केलें, थोड्यांक बरें केलें, बेऱ्यांक बरें केलें, मेलेल्यांक जिवे केले, पिडेवतांक बरी केली, मोडे वचले देंवसार काडले. तर हो जेजू वखद येयलें, वखद जालें. जेजू एक उदक, जेजू एक आमकां जेवण. ताजेर विस्वास दवरतल्याकूच तें फावो जाता, नाजाल्यार जायना. तर भाव भयणांदर जेजून संवसारान येवन कोणाक फटोवंक ना, वो ताणें कांय वायट करूंक ना. जेजू संवसारान येवन आज ल्हान जालो, खालतो जालो, खालतिकायेन जियेलो आनी आपल्या संवसारांतली आवय बापूय देवान विचरलेली तांकांय तो खालतो रावलो. तर जेजूची शिकवण कितें शिकयता आमकां? चोरी नाका, नागोय नाका, एकामेकाक फटोय नाका, आबोशनां करिनाका, पोजडी उतरां उलयनाका, जीव काडिनाका, देंवसाराची वचनाका, देंवसाराक नमस्कार करनाका, गाडयेगेर वचनाका, गाडयांत देंवसाराक भिटयलेलें खायनाका, सोरपाक भेट करनाका, सोरपाक नमस्कार करनाका, ताका देव म्हूण मानून घेयनाका. तर तुजो देंवसार जाग्याचो शिमे वयलो हो सोरोप तो राखणदार न्हय. देवान मनशाक एक आपलो दूत दवरला राखोंक आनी पवित्र आत्मो दिला. तो देवाक वळखता तेका, आनी देवाक वळखना तेका पवित्र आत्मो आनी देवाचो दूत आसना. तर भाव भयणांदर ह्यो चोरयो, वायट, पोजोडपण सगळें सोड म्हणटा. जिवेशीन मारिनाका, तर एकामेकाक नागोय नाका, दुसऱ्याची भाटां शेतां आपलीं करिनाका, हें सगळें सोड म्हणटा तो. देवाक मानवचे वस्तू सोडात आनी बरीं मनशां जावात. जेजून तुमकां भार घे म्हणोंक ना. जेजूची शिकवण म्हणटा ती नासलेल्याक आसरो दिवचो, पेल्याचो मोग करचो. हें आमकां शिकवण आहा, आमी सगळीं भाव भयणां. तो जेजूची शिकवण अशी दिता, तो दुसऱ्याक मार कुमसार जावं, दुसऱ्याक तें चोर कुमसार जावं, रेप कोर कुमसार जावं, तर आबोशनां कोर कुमसार जावं, दुसऱ्याचें नागोय कुमसार जावं, गाडयेगेर वच कुमसार जावं, हें जेजून सांगूंक ना. जेजून सांगलां तुजीं पातकां कोणाक देवान इचून काडला ताजे शिन वच आनी तुज्या पातक सांग, तेन्ना तुका तो सजमणी दितलो आनी बोगसणें मागूंक लायतलो आनी सगळ्या पातकांचो तुजो उगडास करतलो. तर भाव भयणांदर जेजूच्यो मोचकोऱ्यो जाल्ल्यो आसात, केल्यात लोकांनी. देंवसाराक अपमान करूंक भियेतात, सोरपाक करूंक भियेतात, तर असल्या शिमेवयल्या देंवसाराक करूंक भियेतात. पूण देवाचेर अपमान करूंक कोणाक भिरांत दिसना. देवाक अपमान करूंक कोणूच भियेना आनी कोणूच मीठ करना. हालेलुया. हे उतराक जायते पिडापीड दितात जेजूच्या नांवा पासत आनी हालेलुया उतराक, पूण तेजेर कोण अपमान करूंक शकना. म्हज्या भाव भयणांदर हे जेजूच्या पासत कोण मरोंक तयार ना, पूण असले मुर्त्यां पासत मरोंक लोक तयार आसा. इतलीं वर्सां मुर्त्यां कडेन मागलें, ताची नयनां फेस्तां केलीं, ताची जायतें केलें, कितें मेळ्ळें जाय? खंयचो बेबदो बरो जाला, खंयचो चोर बरो जाला, खंयची आभूशणां करतलीं सुदरल्यार? कोण सुदरलेलो आसा? कोणूच ना. कित्याक ते मनशांनी केलेले देव, मनशांनी केलेले मुर्त्यो, ताका देव म्हूण नांव घालतात, सांत म्हूण नांव घालतात. भाग्यवतांनी बरें देवाचें उतर जिवे आसतना परगट केलां. ताणें जेजूच्या उतराक जायतो अपमान भोगला, मार खाल्ला. ताणें मुर्त्यांनी सांगूंक ना जेजू आसा म्हूण, सतान आसा म्हूण सांगलां. तर ते बरें करताले तांकां कोणेच मंदिरांनी घेतले ना, धांवडान घालताले आनी तांकां पयस करताले. लोकांक सांगताले तांचें आयकोनाका म्हूण आनी तांकां मारतकूच तांच्यो मुर्त्यो करून, तांची नयनां फेस्तां करून, जात्रा करून लोक खाता, जेवता, पियेतात. ही शिकवण दिल्या देखून मनशांक जिवीत मेळना. जर तर मुर्ती तर सांगलेलें आमची पातकां, जाल्यार आज मुर्तेक मान आसलो.
देव मुर्त्यांनी येयना पूण मनशाच्या सैमान येता. जेजू मनशाच्या सैमान मनशाक दिता एक शिकवण. तुज्या भितर कितें आसा तें उक्तें करता. तुका कित्याक लागून दुयेंस जाला, कित्याक लागून तूं कश्टवता, तो मनीस सांगता. देव ताका दिता, पवित्र आत्मा दिता सांगपाक. म्हणटकच भाव भयणां ते मुर्त्यो सांगूंक शकना. तूं बेबदो जाला ते वचोन मुर्त्याशीन केन्ना सुदरला? गायी मारता, शिराप घालता, चोर, चाडयोपणां, दुसऱ्याक नागोयता, आबोशाना, रेप करता, असलीं देंवसारपणां करता, दुसऱ्याचें नागोयता. तर कोण तरी एकलो तरी सुदरला तातूंतलो? ना. खंयच्यान तुमी बेबदे जाले, खंयच्यान तुमी चोर जाले, खंयच्यान तर गाडयेगेर पावले, ते चिंतात आनी पळयात. भाव भयणां आमकां तुमी अपमान करतात, हालेलुया हालेलुया म्हणून. हालेलुया म्हणचे उतर तूं जाणाय ताजें, बिलिवर म्हणचे जाणा ताजें उतर. आमकां देवान कितें दिलां, म्हाका जेजून बरो केला, मेलोलो जिवो केला, हांवें कश्टांतल्यान जेजू वळखून घेतला, म्हाका सोंपो मेळोंक ना, हांवें बाजारांतलें इकतें हाडूंक ना. जावं पाद्री जावं कोणूय मनीस आमकां पळय पिडापीड दितात, तांकां संवसारान आसतना खास. आतां खास कशी मेळटा ती पळया. देव धाडिना, तूं दुसऱ्यांक पिडापीड दिता, कितें तुका घडटा जाय. असले कर्तुबांक लागून आयज जित्या आसतना किडे पडटात, कुसतात पांये, कातरून उडयतात. आयज पळोवंक जायना मनशाक, हाल जावन बिशाणार आसा, मेळ्या तुमी देंवसार बसोन पिशीं जावन भोंवतात. तर जाल्यार ती कित्याक मुर्त्यो बऱ्यो करिनात? बेबदे सोरो पियोन पियोन रस्त्याचेर पडटात, आवय बापायक फटांनी मारतात, लोकांक गायी मारतात, सोरो पियोन पियोन थंयच मरतात. तर हें कोण करता जाय? तुमची कर्तुबां. बिशाणाचेर हांतोनार दिसता लवलेले, हागोन आनी मुतोन तितून लवोन, हें तुमकां लजेचें मरण आनी लजेचें दुयेंस. तर खंयसान येयलें जाय तें भाव भयणां देवाशीनसान येता हें? तुज्या आवय बापायन कितें केलां, तुज्या माय बापायन कितें केलां, तुमी कितें केलां, ती कर्तुबां आयज दिश्टी पडटा. सोरोप करून दिता भांगराचो, रुप्याचो, तांब्याचो, ते पळय सोरपाक अशीब करता तें तुजें जिवीत दाखयता. सोरोप आनी देंवसार देवाचो दुस्मान. देंवसारान आनी सोरपान देवान रचलेली रचनाक पातकान घातली, नाळ्ळी, देखून ताचेर शिराप घातलो. तूं पोटान चलतलो, धूल आनी माती खातलो, देखून तो पोटान चलता. देखून असले सोरपाक मान दितले हांतोनाचेर पोटान चलतात, लवोन लवोन मरतात. देखून जेजूचेर अपमान करतल्यांक ही खास. तर तुमी आमकां मातशात, तुमी आमकां अपमान करशात, करात. आमी चोरूंक ना, नागोवंक ना, वो लोकांक वायट शिकोवंक ना, वो गाडयेगेर वच म्हणोंक ना. गाडयेगेर येतल्यांक आमी नवें जिवीत दिलां. भाव भयणां मनशाच्या आंगाचेर फुणां दाखयतात कसलीं कसलीं. ती कित्याक लागून? तूं खंयची पावला, खंयच्या गाडयेगेर पावला, खंयच्या देवीक मान दिला, खंयच्या तुवें हें केलां. आरे खरे देवाक सोडटाय आनी तूं नकली देवाक मान दिताय. तेच त्या देवान तुका रचला. एकाच देवाची आमी रचना, एकूच देव आसा. तुजो देव आनी म्हजो देव ना थिंगासोर. तूं करतलो देव आनी देव एक म्हणटलो. एक देव जावंक शकना. देव एकूच हा. एकाच देवाक मानता जाल्यार तो एक देव आमचो सगळ्यांचो. तर भाव भयणां आयज हें तुमी आयकोन घेयात, कित्याक संवसाराचो शेवट लागीं पावला आनी जायतो लोक आयज कश्टवता, दुयेंसां, कश्ट येयल्ले आसा. कोणाच्यान हें हाडांक जायना, येतेलें पळय तें. तो देव पळयता तूं कितलो देवाक मानता आनी कितलो देवा भायर आसा पळय तो. जेजू येवन संवसारान ही आपल्या बापाची बरी खबर परगट केल्या. म्हज्या भाव भयणां त्या सातांनी भाग्यवतांनी केलां न्हू, तूंय कर आनी दाखय. तूंय वावूर, तूंय लोकांक बरी शिकवण दी. तांची फेस्तां नोयेनां करून जेवन खावन पयशे एकठांय करिनाकाय. हे लोकांक मेळची ना ओळख. लोक बरो जावचो ना. लोक कश्टवता तेन्ना लोक कितें म्हणटा? देव धाडटा, देवान निर्मिलां. देवान तर निर्मिलें जाल्यार जेजू संवसारान हे मनशाक दाखोवचो नासलो अशें कश्ट येता म्हणून. जेजू हे संवसारान येवन हो मनशाच्या हातीन कश्ट भोगचो नासलो. ताणें कितें ना जायत आमचे पासत केलें जायत. कोण भोगली, ताणें कितें केलेलें, कितें केलां ताणें सांग. ताचो एकच खांद्यान पासून कितें केलां? कांयच करूंक ना. कोण भोगल्या. तुमी ताच्या खांदार कुरीस दिलो, तकलेक कांटे घातले, थुकी घाल्ली, थापटां मारली, मोचकोऱ्यो केल्यो, बिंगडो केलो, फिडे मारले हाती पांयांक आनी रोगत वारयलें. हे जेजू क्रिस्ताचें. आनी आमी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगट करता. तुमी आमकां दुमाळो दितात. हेंच जेजूचें रगत तुमची नीत कोत्तेलें आदनिकांचे आनी आमकां पिडापीड दितेल्यांचे शिमित्री ना. कोण सांगता? जमीन सगल्यांक आसा देवाची.
म्हणटकूच एकेच मातयेन मेतात. तर भाव भयणां हे फटकेरे शिकोवणेक लागून तुमी एकामेकाचेर अकमान करिनाकान. ते शिकवण दिता पूण तुमी आयकोनाकान. येयात, आयकात आनी जिवीत बोलतात. तो देव पदवीदार, जेजूच्या रोगतान पदवी आसा, जेजूच्या नांवान पदवी आसा, जेजू पदवीदार म्हणटकूच ताज्या भायर आनी आमकां देव ना. तोच देव, तोच धोनी, तोच स्वामी. तर हे आयज हांवें पळयलें, म्हाका जेजून बरो करून मेळे वतमे देवसार भरलेले, गाडयेगेर गेलेली, घरान पुरून दवरलेलें, हांगार आसलेले, आलवातीन बसलेली, ती आलेले उतर जेजूचें नांव घेवन ते भायर सरोन गेले आनी बरी जाली. तेन्ना तुमी ह्या आदनिकांक कित्याक सांगलें ना? देखून तांकडे जायना, देखून ते लोकांक फटकिरे शिकोवन शिकयतात. देखून लोक तांकां मान दिता देवान इचले म्हणून, आनी देवान इचलेल्याक तुमी अकमान करतात. देखून देवाचेर अकमान करूंक पावतात. सर्वेस्पर देव, राजांचो राजा, पातशाय, जेजू, कोण फटींग आनी कोण स्वताचो तूं दाखय जेजू. हांव तुज्या लागीं मागतां. कित्याक जेजू तुवें म्हाका बरो करूंक नासलो जाल्यार आयज हांव ही परगूट करूंक पावचो नासलो. हांवें कोणाक नागयला, कोणाचें वायट केलां, कोणाक गाडयेपणां दाखयल्यान, कोणाक जादू केला, तो दाखय जेजू. रगत वारयलेले आनी बोणकोण भोगलेले आनी खुर्सार मेलेले जेजू, तुजी रोगताची पदवी दाखय. तर आमकां जळटल्यांक, आमकां पिडापीड दितल्यांक तर जेजू हें सोसूंक बोळ करपा दी. तर जेजू तुज्या नांवा पासून आमकां जिवेशीन मारलो पासून जाल्यार कांयच परवा ना. कित्याक तूं धोनी, तूं स्वामी जेजू. कोण पिडापीड दितात, इगोर्जेन आसात तेच पिडापीड दितात, क्रिस्तांवूच पिडापीड दितात. क्रिस्तांवूच जेजू वळखून घेयनात. जेजू आमकां ते पिडापीड दितात. आमी कितें वांकडे गेलां, येतात, बरे जातात, बरी खबर आयकतात आनी पिडापीड दितात. हे आदनिकांक सांगून देखून ते लिपोवन दवरून लोकांक आडान दवरतात. थिंगा वचनाका, गाडयेगेर वच, बार्राचेर वच, ड्रग्स व्हड, सोरो पिये, जितो मार, रेप कर, आबोशनां कर, कुमसार जावपाक यो. हें शिकवण दिल्ली आहा. तर तूं खंयच्या देवसाराक मान दी, कुमसार जावपाक यो. आनी लोक हेका लागून आयज जेजू कसलीं कसलीं दुयेंसां भोगतात जायत, घरांनी सुसेग शांती ना. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां तर हें देवाचें उतर बरे भाशेन आयकात आनी एक नवें जिवीत करात. हांव तुमकां कांयच म्हणोंक शकना, कित्याक जायत्या लोकांक हांवें हात घातलो. हांवें हात घातला तो म्हजे वस्तुदीन न्हय, पूण जेजून म्हाका दिला तितून पवित्र आत्म्याच्या आदारान. जो कोण आमकां डुमाळो दिता तो देवाच्या हातीन आसा. कित्याक आमकां मारूंक तुमकां सोंपें. आमकोडे गुंडा नान, आमकोडे पुलीस नान, कोण ना. आमकोडे आसा तो जेजू क्रिस्त. आनी ह्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी संवसारांत जियेतात. भाव भयणां तर कोणाचेंच पाड घालूंक ना. देखून दुसऱ्याचें पाड घालतल्यांक आमी सांगलां, तेजें व्हर आनी दी. एकामेकाक दूख दिनाकान. तर जेजू आमकां बऱ्या जिवितान मेळटा. तर जेजूच सांगता, भाग्येतांचेर नदर माग आनी तेणें बरें केलां तशेंच तुमी करात. तुमी करात आनी तुमी दाखयात आमी जेजूच्या नांवा पासत झुजता. देवसाराचेर, पातकाचेर जैत व्हरता म्हणून हें असलें आमी दाखोवया आनी सोरपाचेर आनी जैती बोन जेजू क्रिस्त खरो देव म्हूण हांव सोत मानतां. देखून देवाक हांव आर्गां दितां, जेजूक आर्गां दितां. हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, आर्गां तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. आमच्या पातकांतली आमकां सुडयली जेजू तुवें, आमकां ही वळख दिली जेजू तुवें. आयज आमकां देव कोण तो दाखयलो जेजू तुवें. आयज आमी तुका लागून वळखूंक पावले. आयज आमची दुयेंसां तुवें बरीं केलीं जेजू. वखद नासतना बरीं केल्यां जेजू. तुज्या उतरांनी बरीं केल्यां जेजू. तुज्या उतरांनी आमकां पोसताय जेजू. तुज्या उतरांनी आमकां उदक पिवंक दिताय जेजू. तुज्या उतरांनी आमकां वखद दिताय जेजू. तुज्या उतरांनी आमकां जिवंक दिताय जेजू. तुज्या उतरांनी आमकां सोसूंक बळ दिताय जेजू. हालेलुया जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू. हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. आमी तुका वाकणटा जेजू, काळजान सान वाकणटा जेजू तुका. जेजू जेजू आमकां हें सोसूंक बळ दी. आमकां पिडापीड आनी अपमान करतल्यांक, आमचेर बोगलाटां घालतल्यांक, आमकां दुमाळो दितल्यांक जेजू तुज्या हातीन घालता दुनिया जेजू. तुज्या रोगताची पदवी दाखय जेजू. तुज्या नांवाची पदवी दाखय जेजू. तुवें कित्याक लागून रगत वारयलां पळय तें, तुका कित्याक लागून खुर्सार मारला, कित्याक लागून दवरलां, कित्याक लागून बोणकोणीन घातला, कित्याक लागून विंगलेपण भोगलां. आमकां लागून जेजू आमकां सुटका दिवंक सगल्यांक पासत
सगळ्यांचो देव एक देव आसा, पूण देव हे न्हू संवसारान आसात ते देखून आमकां मिनिस्टर जावं कोणय आमकां पिडा पिडितात तांच्या भुरग्या बाळांक आनी तांकां तुज्या हातीन घालता. या हालेलुया आनी जेजूचें नांव आनी हें रगत दाखय जेजू तुजी पदवी म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. जेजू तूंच आमचो देव, तूंच आमचो धोनी, तूंच आमचो स्वामी. हार्गा आनी मोहिमा आनी वाखाणी तुका जेजू. आमेन.